तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव योगेश अनंत केळकर, एक्टिव्ह म्हापसा सिटीजन संघटनेचो अध्यक्ष. म्हापसाची म्युनिसिपल लायब्ररी आतां 6 वर्सां जाली बंद आसा. मदीं अनावन्स केलें म्युनिसिपालिटीन की 23 एप्रील ह्या दिसा लायब्ररी इनॉग्रेट जातली. आतां 23 मे जावन गेलो, लायब्ररी काय इनॉग्रेट जावपाचें लक्षण ना. आतां 23 एप्रील 2026 करपाक सोदता काय असो मनान खंय तरी डावट जाता. तर लायब्ररी इनॉग्रेट करपाचे फुडें फुडें कित्याक वयता ताचें कारणूय कोण सांगना. तांकां मूर्त मेळना काय कितें कांय कळना. फाटल्याच म्हयन्यान संविधानाचे शिल्पकार बाबा साहेब हांची 14 तारखेक जयंती आशिल्ली. तेज्याकीन म्हाका दिसता की बरो दीस नाशिल्लो लायब्ररी इनॉग्रेट करपाक. कित्याक बाबा साहेब लोकांक सांगून गेले की वाचाल तर वाचाल. आमची आतां रिक्वेस्ट आसा की म्हापशाच्या टॅक्स पेयराच्या पयशांनी जी लायब्ररी बांदल्या ती म्हापशाचे तरणाटे आनी जाणटे हांकां यूज जावनी आनी डिले करचो न्हू. नाल्ल फोडचो, फीत कापचें, कितें जाय तें करचें आनी एकदां लायब्ररी इनॉग्रेट करची. देव बरें करूं.